आमदार मंत्र्यांनी ड्रग्स नेक्ससाचेर जाहीर विधानां करची न्ही म्हूण मुख्यमंत्री पर्रीकारान चीट बरोवन फतवो काडला. काँग्रेस म्हणटा मुख्यमंत्री आमदारांची अशे तरेन तोंडां बंद करूंक शकना. एमएलएनी पुलिसेचेर टिका करची न्ही म्हणून ड्रग्साच्या संबंधान हो नोट पळय आसा तो निवडून आयल्या प्रतिनिधीचो हक्कांचेर बाधा. फाल्यां हेच एमएलए जे वेळार असेंब्ली उलयतले ते वेळार मिस्टर मनोहर पर्रीकार तांकां सांगतलो की तुमच्यान उलोवपा जायना म्हणून. हें बंधन पळय आसा खंय पर्यंत तांकां एक रायट आसता भारताच्या घटने प्रमाणे उलोवपाचो. तो फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन ना जाल्यार कशें जावपाचें. हें अशें दिसता की फॅसिझम आमी सदां पळय म्हणटात जशें केंद्रांतले सरकारी बी फॅसिझमा कडेन अशांतलो हो प्रकार असो दिसता. मुख्यमंत्र्याचो फतवो खंय पुलिसांचे मोराल डावन जावचें न्ही म्हूण ताचेर काँग्रेसीचो आर्ग्युमेंट आयकात. फाटीं जे वेळार तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्लो मिस्टर मनोहर पर्रीकार रवी नायकाचेर अटॅक करतालो, रवी नायकाच्या चल्याचेर अटॅक करतालो आनी पोलिसांचेर करतालो. तुमी कितें करता काय म्हणून. त्या वेळार पोलिसांचो मोरालाची ताका याद जाली ना. आज म्हणटा पोलिसांचो मोराल पडटलो. गोवा फॉरवर्ड मातशें मेरेर रावन उलयता. फतव्याक हरकत ना, ड्रग्साचेर एक्शन जावंक जाय, जाली ना जाल्यार खंय मागीर दुसरे मार्ग आसात. बरें जें इन्फॉर्मेशन आसा चड करून आमदारा कडेन जर इन्फॉर्मेशन आसा इट्स बेटर दॅट दे शेअर इट विथ द पुलीस बिकॉज द पुलीस इज शोईंग विलिंगनेस टू एक्ट. जर ते करना जाल्यार मागीर दुसरे भशेन पळोवपा जाता. पयलीं इन्फॉर्मेशन दिया मरे जांचे कडेन डिटेल्स आहा. आय थिंक शूड बी गिवन. ना जाल्यार ते मातशें कितें जाता इट बिकम्स ड्रग्सांचेर विरुद्ध उलोवप एक मातसो तातूंत ग्लॅमर येता, सेन्सेशनलिझम येता. सेन्सेशनलिझम येवंक जाय केन्ना केन्ना. इट्स समटायम्स ऑल्सो इट डिजर्व्स when an issue is sensational, it deserves sensationalism. But also if there is some proper information and concrete information, I think this concrete information needs to be shared with law enforcement authorities. And if they don't act, then we can go to the next level. आमदारांनी उलोवचें रे, पूण एक म्हणजे जिबेक हाड ना म्हणून कितेंय तशें जावंक जायना न्ही. तें मातशें उलयतना देर शूड बी सम रिस्पॉन्सिबिलिटी. वी आर इलेक्टेड पीपल. वी कांट टॉक लायक ना. आसूं ताणें आतां इन्फॉर्मेशन दिवचें न्ही. पुलीस डिपार्टमेंट जर काम करना जाल्यार आमी पुलीस डिपार्टमेंटाचेर एक्शन घेतलें आमी. आय एम फॉर एक्शन अगेन्स्ट पुलीस ऑफिसर्स हू आर कोल्युडिंग विथ द ड्रग माफिया. पूण यू हॅव टू कम विथ फॅक्ट्स. काँग्रेसीच्या तेंपावेली ड्रग्स प्रकरणां उच्चूंक मिकीच्या फुडारपणा खाला समिती केल्ली. सरकार थंय लक्ष घालूंक सोदता. विजय म्हणटा आदले आसूं, पर्रीकारान सध्या कितें चल्लां तें पळोवचें. जें कितें इन्फॉर्मेशन आतां रेलवंट आसा ताजेर एक्शन घेवंक जाय. कित्याक ड्रग जी झिरो टॉलरन्स टू नॅर्को ट्रॅफिकींग म्हणटा तेजेर सरकारान आपलो कमिटमेंट कॉन्क्रीट दाखोवंक जाय. तें आदलें कितें काडून आदलें सोदून आतां चालू उरता तशें जावंक जायना. आतां पयलीं एक्शन जावपा जाय आनी आतां जे ड्रग्स मेळटा ते खंय मेळूंक जायना. हाजे खातीर कितेंय करपाक सगळे गोंयकारांनी एकवटांनी वी हॅव टू वेज दीस वॉर युनायटेडली. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी सावयो डायस.